आयज केरये टेट्रापॉड्साचें जे हें काम चलतालें ते खंय तरी 100 मिटर आनीक काम उरलां आनी ते शेतकार हांगासर आमचे लोकल आहात, तेंचे डिमांड आसलो की हांगासर जें काम जितकें हें केलां कंप्लीट केलां तितल्यान मेरेन स्टॉप जावचें, 100 मिटर फुडलें काम करचें न्हू. कित्याक जर टेट्रापॉड जर सगळे एंटायर बिचाचेर घालूंक गेले जाल्यार तांकां शेकां घालूंक मेळची ना आनी बिजनसूय वयतलो. तो केरी हो धाकटो आनी एक सुंदर बीच. म्हाका दिसता टेट्रापॉड जे घातले पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ह्यो प्रोजेक्ट तेन्ना कित्याक हाडलेलो आनी कित्याक तोच कळना जालो. कित्याक आख्खो बीच म्हणटा तो केरयेचो नाशाडी जाल्लो आहा. म्हणजे जे ट्युरिस्ट हांगा येताले, एन्जॉय करूंक येताले, तांकां बरे भाशेन तांकां हांगासर एन्जॉय करूं शकना. आनी हे फातर घातल्या त्या प्रमाणे म्हाजे व्हिडियोज तेंच्यांनी धाडलेले, थोडे ट्युरिस्टूय पडले आनी तांकां डॅमेज जाला, म्हणजे तांकां हॉस्पिटलांनी तांकां व्हरचें पडलें, अशी परिस्थिती. सो आमी रिक्वेस्ट केला आमच्या WRD डिपार्टमेंटाक की हे हांगाच स्टॉप करचें आनी जे हे काम केलां तें सारकें करून घेवचें. अर्दकुटें काम आहा. डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर आहा, तांकां ऑलरेडी सांगलां हांवें. पंचायतूय आहा, पंचायतीकूय रेजोल्युशन घे म्हटलां आनी हे हांगासर स्टॉप करचें आनी आमचे शेतकार आहात तेंच्यांनी आपलो बिजनस वेवसाय आहा तो तसोच चालू दवरचो. हे एसेंब्लीक हांवें डिमांड केलो त्या प्रमाणे ह्या सिजनाक केरये टॉयलेट आनी चेंजींग रूम येतलो. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.